पाचेर बेसाव घालाय कमचे मागणे हाउलीना डिसूजा फेरमनूर पिरगे जेजे जेजूबाळका कडे बक्षाने मक्त असताना 16 वर्षांत अनबाको दोरली म्हजे आंगोन फारीक करून खुशी व्हरता हो म्हजो नातू आतां 10वे क्लासीन शिकता तशें नांव जेनीश मार्टीस बोरी मार पिरगे जयंत जियेतात हो म्हजे दुवे सोपूत म्हजे तूं फुडलो दो बाळटेराक घरा येयल्ले ते दाळा फेर्मानूर तावन पुत्तूरच्या इस्काला कसोवंक ताका मस्त पयस पडतालें पूण ते बसार दोन ते तीन बसान धरून आयल्यार कोणी ताका सरताव ताका बसूंक सीट मेळनातली आनी 7व्या म्हयन्यान तावन गुरवारी घरा पोनरिल्ले लगयतावन पुत्तूर आनी पाले मजल मस्त पयस सोमेश्वर तावन पंपवेल तावन पुत्तूर तावन पाले मजलच्या बस धरून तावन इस्काला पावचे जाल्यार ताका मस्त कश्ट जाताले आनी 7व्या म्हयन्यांत ताचो गर्भ देंवूंक सुरू जालो आमी भियान कंगाल जावन डॉक्टरा कडेन धांवताना डॉक्टरान सांगलें हें उबें रावन बसार 3-3 घंटे पयन केल्ल्याचें फोड म्हूण आनी ताका एडमीट करून दवरून तकली शेकलां आनी पेंगटा कडेन मुनकुटे दवरून खाट वयर दवरून ताका सांबाळूंक सुरू केलें डॉक्टराचे एकच उतार म्हाका भुरग्याक कारण इन्क्युबेटरार दवरूंक नाका आवयच्या गर्भांतच हें भुरगें वाडाचें आनी आमी हांगा बिकनगेटे बाळूक जेजो कडेन धांवून आयल्या आनी पाद्रेबा कडेन रडोवन आमची गत आमी सांगता आसतना पाद्रेबान सांगलें कांय भियो नाका बाळूक जेजो राखता कित्याक एक आवयच्या गर्भांत एक बाळूक आसा आनी तो बाळूक त्या बाळकाक हो बाळूक जेजो खंडीत राखतलो अशें 9 म्हयने मसूर 3 म्हयने हुशार आसतना इस्कॉलाक वचे इस्कॉलाक गेल्ले ताळा हित गत जावची आनी परतून नासपत्रांत एडमीट करचें अशें जालें आनी बाळका जेजूचें निर्मोन अशें आसलें की ब्रेस्तारा दिसत म्हज्या धुवेक येनो येवंक सुरू जाल्यो आमी ताका कारार घालून धांवन आयल्या पयलीं आमी इगर्जे कडेन आयल्या पाद्रेबान कार इगर्जेच्या द्वारा कडेन हाडूंक सोडलें आमी ताका इगर्जे भितर वचून बाळकाक एक नमस्कार करून बाळूक वचून दी म्हूण माग म्हळें तितलेंच आमी सगळ्यांनी दिमी घालनाल्ले बरीत ताचो गर्भ कशुक्त जालो आनी उदक सगळें वळोंक सुरू जालें पाद्रेबान ही गरज आमी नितळ करता तुमी ताका वर्ण वसा म्हळें 3 म्हयने वळवळलेलो म्हजे धूव खुलासो हॉस्पिटलाक पावल्यांत अर्द्या घंट्या भितर कलत्त वळवळे कलेत येनो कश्ट नासतना ह्या म्हज्या नातवाक ताणें जल्म दिलो आमी कुडले जांव्या कडेन म्हज्या दुवेक तूं पळय म्हळें आनी हांव हांगा धांवन आयली पूण हांव त्या दाळे धांवन येवन हांवें पाद्रेबा कडेन सांगून अर्घान दिल्ली सोडून 16 वर्सां धांवन हांव भिकनगट्टे येता पूण हांवें त्या दाळे येल्तारीर मेटकान अर्घान दिल्लें ना देखून जेजू बाळका कडेन हांव बक्षाने मागता आसतना आज म्हजो नातू 10व्या क्लासीच्या एग्जामाक तयार जाता हें म्हाका बाळका जेजून दिल्लें बाळ जावन आसा देखून हांव बाळका जेजो अर्घान दिता आनीकी 2 मात्रां म्हाका आसात पूण हो बाळक बाळका जेजून दिल्लो जावन आसा बाळका जेजूक जावं अर्घा महिमा स्तुती सदां सर्वता आमीन